तुम्ही फटल्या एक 4-5 वर्षा सावन मज्जा नावाची एक संकल्पना राबयतात, त्यातून तकलेन होच कन्सेप्ट आशिल्लो की सुटयेन भुरगीं आमच्याकडेन येतात समर कॅम्पान, म्हणटकच तांकां मज्जा येवपाक जाय. मुळात सुटी कित्याक आसा अशें तुमकां दिसता आनी ह्या सुटयेचें नियोजन किंवा सुटयेचो वापर भुरग्यांनी कसो करचो? म्हाका एक गजाल खूब प्रामाणीकपणान दिसता की सुटी म्हळ्यार मुळात भुरग्यांक मेकळेपण. कोंकणी भाशा मंडळ 4 दशकां जाली आतां विद्याभवन कोंकणी शाळा चलयता आनीक फक्त मडगांवांतलीच न्ही जाल्यार गोंयांतली एक आदर्श शाळा, कोंकणी मराठी इंग्लिश खंयच्या माध्यम असो एक आदर्श शाळा ती जावपाक पावल्या. म्हाका दिसता फक्त विद्याभवन कोंकणी शाळा न्ही, कोंकणी शाळा बाकी कडेनूय वाडल्यो.